ओव्हर इंडिया ही न्यूज गाजता की तुम्ही एका मनशाचे हार्ट जे आसा पळय ते रिप्लेस केलेले आसा आनी तातूंत सक्सेस जाल्लेले आसा. इतले म्हळ्यार अमावंट तेच्या खातीर इन्वेस्टमेंट केल्लेले आसा. कितें सांगपाक सोदता ह्या विशयाचेर आनी कशी कितें तुमच्या तकलेन हे इतले हे सादे एका सगळ्यात पयलीं म्हटल्यार जेन्ना तेचो बापूय सकाळी फुडें म्हाजे कडेन येयलो आनी तेच्या दोळ्यांत दुखां पळोवन जेन्ना तेणी सांगलें आपलो चेडवाक वाटय म्हणून मागीर तेन्ना इन डेप्थ जेन्ना गेले तेन्ना तो बॉम्बे एडमीट आसलो आनी बॉम्बे तेची थंयसर ट्रिटमेंट बरी जायनासलें कित्याक फायनान्शियल हेका लागून परिस्थितीक लागून. सो जेन्ना हांव पर्सनली बॉम्बे गेलो दोतोरांक कॉन्फिडन्स मातसो येयलो तेका सारको करून रिटर्न धाडलो पूण बॉम्बे थंयसर आमकां ऑर्गन मेळना जालो आनी तेका लागून मागीर जेन्ना म्हाजे कॉन्टेक्टांनी हांवें फायंड आवट केलें जाल्यार चेन्नय वन ऑफ द बेस्ट हॉस्पिटल चेन्नय आहा तो थंयसर जेन्ना म्हाजे सोर्सीस लावन म्हाजे फ्रेंड सर्कल जाले थंयसर जेन्ना डिस्कस केलें डॉक्टरान इमिजिएटली शिफ्ट केलें आनी शिफ्ट करून आयज 13 दीस जाले आनी 13 दीस तेका आयसीयूत दवरलो आनी आयसीयूत दवरल्या उपरांत आमी डोनर पळयताले हार्ट कोणाचे मेळटले काय कोइन्सिडेंटली आमकां मदुराई हांगासर एक हार्ट मेळ्ळें हार्ट डोनर मेळ्ळो जो 19 वर्सांचो आसलो. दुर्दैवान तेचे कितें एक्सिडेंट जाल्ल्यान तो तेच्या फॅमिलीक ते डोनेट केले आनी ते तेका टायमींग आसता तो 3 ते 4 वरां भितर ते सगळे हें करपाचें आसता म्हणजे काडून ट्रान्सप्लांट करचें आसता सुरवात. सो तो आमकां टायम क्रुशियल आसलो कित्याक बाय रोड 8 ते 9 वरां लागतलीं आसलें आनी यो वच म्हटल्यार तो टायम शक्य जायनासलो म्हणून डॉक्टरान सजेस्ट केला चान्स घेवंक जायना. सो बेंगलोरच्यान आमी हेलिकॉप्टर धाडले म्हणजे एअर एम्बुलन्स धाडली आनी तेच्या वांगडा डॉक्टर्स गेले एक्सपर्ट गेले थंयच्यान तेचे हार्ट काडून प्रिजर्व करून तेंच्यांनी मदुराईच्यान चेन्नय हाडले आनी चेन्नय हाडून तेंच्यांनी इमिजिएटली ते हार्ट ट्रान्सप्लांट म्हणजे 2 वरां भितर टायम आमी 2 वरां भितर ते हार्ट ट्रान्सप्लांट करूंक पावले. आमचे डॉक्टर सिनियर डॉक्टर सुब्रमण्यम आख्या एशियन तेजें नांव आसता कितलेशे सर्जरी केल्या तेंच्या हातींतल्यान हें आयज जाल्लें सक्सेसफूल जाल्लें आहा. आयज हार्ट ट्रान्सप्लांट म्हणजे 10 वरां लागली सर्जरी आनी आयज सक्सेसफुली सर्जरी जाल्ली आहा. आयज आमचो उमेश वारस तो मुंबईत स्टार्ट केला फाल्याच्या परवाच्या दिसा उलोवपाकूच स्टार्ट जातलो आनी देवाच्या दयेन फुडल्या 20-25 दिसांनी तो गोंयांत सुरू म्हणजे हेल्दी गोंयांत पावता. जो हेलिकॉप्टर तुम्ही जे हाडलेले तेकाच ना म्हटल्यार 10 लाख रुपया खर्च जालो अशें म्हणटा पण एकंदरीत कितलो खर्च जालो तेका पयस खर्च हांगा उलोवया नाका इम्पॉर्टंट आसलो जीव वाचोवप आनी तो जीव वाचोवपाक आमी प्रयत्न केला आनी आमी सक्सेसफूल जाले. सगळ्यांक खबर आहा ह्या गोश्टीक कितलो एक्सपेंडिचर लागता कितें तें सो ते मिडियाचें उलोवया ना पूण आमी इतलेंच चिंतया की देवाचें तें म्हणजे देवान म्हाका हें दिलें म्हळ्यार हें करपाक लागून एक जीवदान दिवपाक तें आमी केलें. कितल्या टायमान तुम्ही त्याचे हार्ट जे आसा ते ट्रान्सफर केलेले आसा गोंयच्यान काडून 20 मिनटांनी तेंच्यांनी मदुराईच्यान हांगासर हाडले आमचे चेन्नय हाडले आनी इमिजिएटली हार्ट ट्रान्सप्लांटेशन स्टार्ट केलें. ऑपरेशनाक कितलो टायम लागला 10 वरां लागले सर्जरी करपाक.